नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंय हें 2037 मेरेन शेती, भाजी, दूद आनी मासळीन स्वयंपूर्ण जातलें अशी आस्त मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायल्या. खाजन शेती तशेंच हेर पडीक शेती लागवडी खाला येवची म्हूण येत्या अर्थसंकल्पांत शेती तशेंच सामुदायीक शेती खातीर भरीव तजवीज आसतली अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या येजमानके खाला आयज राज्याच्या अर्थसंकल्पा आदी सल्लागार बसका जाली आनी शिरगांवच्या लयराई देवीच्या जात्रेन कसलीच वायट घडणूक घडची न्हय म्हूण गरज ते सगळे उपाय आखल्यात. काल ह्या संबंदान बसका जाली. पुराय खबरो. गोंय हें 2037 मेरेन शेती, भाजी, दूद आनी मासळीन स्वयंपूर्ण जातलें अशी आस्त मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायली. सुर्ला सांकळे हांगा सामुदायीक शेती प्रकल्पाचें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं उक्तावण जालें. हे वेळार प्रगतीशील शेतकारांक आत्मा पुरस्काराचें वांटप जालें. कार्यावळीक शेतकी संचालक संदीप फळदेसाय, जिल्लो पंचायत वांगडी सुंदर नायक तशेंच थळावे लोकप्रतिनिधी हाजीर आशिल्ले. तरेकवार वाठारांतले शेतकार हे कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले. खाजन शेती तशेंच हेर पडीक शेती लागवडी खाला येवची म्हूण येत्या अर्थसंकल्पांत शेती तशेंच सामुदायीक शेती खातीर भरीव तजवीज आसतली अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार सांगलें. 2037 पर्यंत आम्ही स्वयंपूर्णते कडेन वळटले. एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, पिसिकल्चर, डेरी कल्चर ह्या सगळ्या सेक्टरांत आम्ही स्वयंपूर्ण जातले. आणि हे कोणाच्या विश्वासाचेर हांव सांगता, हे तुमच्या विश्वासाचेर हांव सांगता. गोंयकार शेतकार भाव आनी भयणीच्या विश्वासाचेर सांगता, दुधकाराच्या विश्वासाचेर सांगता, नुस्तेकाराच्या विश्वासाचेर सांगता, हॉर्टिकल्चराच्या विश्वासाचेर, जेणी कश्ट करपाची तयारी दवरल्या. तरणाटे लेगीत आतां शेतांत देंवपाक लागल्यात. शेती तशेंच बागायतीचें प्रमाण वाडपाक लागिल्ल्यान 2037 मेरेन दूद, शेती आनी भाजयेन गोंय हें स्वयंपूर्ण जातलें. पर्यटन, खण हे वेवसाय इतलो शेती हो गोंयकारांचो वेवसाय आसा. शेती लेगीत व्हडा प्रमाणांत लावकारी जाव येता. हें वरद सामंत हांणी सिद्ध केलां. फाटले 6 वर्सांत वरद सामंत हांची येणावळ 1,80,00,000 रुपया आसा. दरेकी म्हालांत वरद सामंत हांचे सारके शेतकार तयार जावपाची गरज आसा. बेळगांव परस गोंयच्या भाजयेचो दर्जो बरो आसा. शेतकारांनी उत्पादन वाडयलें जाल्यार बेळगांवची भाजी खावपाची वेळ गोंयकारांचेर येवची ना अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मुखार सांगलें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज गोंय राज्याच्या 2026-27 वर्साच्या अर्थसंकल्पा खातीर सल्लागारांचे बसकेची येजमानकी चलयली. बसकेंत भागधारक आनी उद्देगीक संस्थांनी व्हडा प्रमाणांत वांटेकार जावन चर्चेंत वांटो घेतलो. बसकेंत मुखेलमंत्र्यांनी सौर उर्जा संघटना, बार्ज धनी संघटना, CA आनी CS असोसिएशनां, गोंय पत्रकारिता संघ, GCCI, LUB, वेर्णा उद्देगीक संस्था, GTA आनी एसोचेम तशेंच मत, खाणावळी, काजू, कार्यावळ वेवस्थापन, पेट्रोल पंप आनी खण उद्देग संघटनांच्या प्रतिनिधीं कडेन संवाद सादलो. वेवसाय करपाची सोय घटमूट करपा खातीर पर्यटनाक चालना दिवपाक, MSMEक आदार दिवपाक तशेंच रोजगार संदी निर्माण करपाक मोलादीक सुचोवण्यो मेळटात अशी म्हायती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. मांद्रे पेडणे उदरगत संस्था आनी आमदार जीत आरोलकर हांचे जोड पालवान आयोजीत नारी शक्ती क्रीडा महोत्सवाचे आयज मोरजेच्या टेमवाडो हांगच्या खेळां मैदानार जाले. ह्या वेळार मुखेल सोयरे म्हूण अमिता नाईक तशेंच जिल्ला पंचायत वांगडी तारा हडफडकर, सरपंच विलास मोरजे आनी हेर हाजीर आशिल्ले. दिसभर चलपी ह्या खेळां महोत्सवान हजारांनी बायलांनी वांटो घेतलो. 2025 वर्सा राज्यांत 1,860 क्षयरोग दुयेंती नोंद जाल्या आनी प्रतिबंधात्मक चांचणी करून घेवपाचो आंकडो लेगीत 46% वाडला अशी माहिती सरकारी आंकडेवारी प्रमाण जाहीर जाल्या. क्षयरोगा संबंदान तिगून उरपी उदरगतीचे लक्ष्य साध्य करपाक भारत सरकारान TB मुक्त भारत अभियान चालीक लायला. राष्ट्रीय भलायकी मोहिमे खाला हें अभियान चालू आसा. क्षयरोगाचो संभाव्य धोको आशिल्ल्या वाठारांनी प्रतिबंधात्मक उपाय घेवप, चांचण्यो करप वा आदी वैजकी उपचार करप ह्या मोहिमे खाला शिगीत चालू आसात. क्षयरोग बाधित लोकांक निक्षय सोशण येवजणे खाला म्हयन्याक 1,000 रुपयाचो आर्थीक आदार लेगीत मेळटा अशें ह्या खबरेंत म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा
7:20 कोकणी प्रादेशीक बुलेटिन, तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. शिरगांवच्या लयराई देवीच्या जत्रोत्सवात कसलीच वायट घडणूक घडची न्हय म्हूण गरज ते सगळे उपाय आखल्यात. काल शिरगांवां जिल्लोधिकाऱ्याचे येजमानके खाला जाल्ले बसकेंत भाविकांचे सुरक्षे संबंधी साबार निर्णय घेतल्यात. ह्या जात्रे दिसा सुरक्षा वेवस्थेचेर लक्ष दवरपाक खासा कृती दळाची स्थापणूक केल्या. धोंड आनी भाविकांनी शिस्त पाळची आनी प्रशासनाक मजत करची अशें आवाहन कृती दळान केलां. अंदू 21 एप्रिलाक लयराई देवीची जात्रा जातली. धोंड तशेंच भक्तांक विसो घेवपा खातीर माटोव घालप, होमखण जाता थंयची कांय बांदकामां काडून वाठार नितळ करप अशे कांय निर्णय ह्या बसकेंत जाले. उत्तर गोंयचे अतिरिक्त जिल्लोधिकारी प्रवीण परब, पोलीस अधीक्षक आशिश करपे, मामलेदार शैलेंद्र देसाय आनी हेर पुलीस अधिकारी ह्या बसकेंत हाजीर आशिल्ले. फोंडा तालुक्यांत बेरेस्तारा 5 मार्चार जावपी राज्यस्तरीय शिगमोत्सव मिरवणुकीत 16 रोमटामेळ, 14 चित्ररथ देखावे, 5 लोकनृत्य पथकां तशेंच प्रत्यक्ष मिरवणुकीत वेशभूषा स्पर्धकांनी सहभागी जावपाचे आसात अशें शिगमोत्सव ट्रस्टाचे अध्यक्ष रितेश नाईक हांणी सांगलां. अंदू वर्सा शिगमोत्सव मिरवणुकीत स्पर्धेचें खास आकर्शण म्हळ्यार खास दिव्यांग भुरग्यांचो रोमटामेळ पथकाचो समावेश केल्लो आसा. 5 मार्चा वेर मिरवणूक वेळार सुरू जावपा खातीर सगळ्या पथकांनी सहकार्य करचें अशें आवाहन ह्या वेळार रितेश नाईक हांणी केलें. फोंडा तालुका अंत्रूज शिगमोत्सव समिती वतीन तिस्क फोंडा कार्यालयान जाल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ही म्हायती दिली. बेरेस्तारा 5 तारखेर फोंडा शारांत राज्यस्तरीय शिगमोत्सव मिरवणूक जातली. ह्या वेळार चित्ररथ देखावे, रोमटामेळ, लोकनृत्य आनी वेशभूषा सादरीकरण जावपाचें आसा. दनपारां 3:30 वरांचेर तिस्क फोंडा हांगसावन मान्यवराच्या हस्तुकी नाल्ल फोडून मिरवणुकीक सुरवात जातली. ह्या वेळार निवडणुकीची आचारसंहिता लागू जाली ना जाल्यार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या सयत आमदार, मंत्री, नगराध्यक्ष, जिल्हा पंचायत सदस्य आनी हेर मानेस्त हाजीर रावतले. स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या कॉलेज ऑफ कॉमर्स बोरी हांगच्या विद्यार्थी कावन्सिलान परंपरा 1.0 शिवजयंती 2026 ही एक आंतर कॉलेजची चॅम्पियनशीप जाहीर केल्या. ही स्पर्धा बोरीच्या स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या कॉलेज ऑफ कॉमर्स हांगा 7 मार्च दिसा जातली. कार्यावळ छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या स्वराज्य नेतृत्व भावना, दूरदर्शी फुडारपण आनी छत्रपतीचे अतुलनीय शौर्य ह्या गजालीचेर आधारीत आसतली. पारंपारीक उत्सवा परस खूब चड परंपरा 1.0 हे एक गतीशील मंच आसा अशें जे परंपरेक सर्ती वांगडा जोडटा. वेगवेगळ्या महाविद्यालयाच्या विद्यार्थ्यांनी एकठांय हाडून प्रतिभा, सृजनशीलता, रणनीती, शिस्त आनी शारिरीक परंपरा दाखोवपाचो हो एक उपक्रम जावन आसा. कार्यक्रमाची मुखेल खाशेलेपण 7 मार्च शेनवारा SVVM कॉलेज ऑफ कॉमर्स बोरी फोंडा हांगा उच्च सर्ती सयत आंतर महाविद्यालयीन चॅम्पियनशीप सर्ती जातल्यो. खेळ गोवा जुडो असोसिएशना वरवीं 2 आनी 3 मार्चाक राज्य पावड्या वयले जुडो सर्तीचें आयोजन केलां. सब ज्युनियर चले आनी चलयो, कॅडेट, ज्युनियर्स तशेंच वरिश्ठ पंगडान दादले आनी बायलां खेळगडे सर्तींत वांटो घेतली. ही सर्त म्हापशेच्या पेडे खेळा संकुलांतल्या बॅडमिंटन हॉलांत जातली. सर्तींत बरी कामगिरी करपी खेळगड्यांची फुडाराक जावपी राष्ट्रीय पावड्या वयले सर्ती खातीर निवड करतले. ताका लागून ही सर्त खासा म्हत्व आसा. हवामान. पणजी वेधशाळेन दिल्ले म्हायती प्रमाण आयज पणजे चडांत चड तापमान 32.4 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 20.8 डिग्री सेल्सियस नोंद केला. मुरगांवां चडांत चड तापमान 33 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 20.8 डिग्री सेल्सियस नोंद केला. परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंय हे 2037 मेरेन शेती, भाजी, दूद आनी मासळीन स्वयंपूर्ण जातले अशी आस्त मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायल्या. खाजन शेती तशेंच हेर पडीक शेती लागवडी खाला येवची म्हूण येत्या अर्थसंकल्पान शेती तशेंच सामुदायीक शेती खातीर भरीव तजवीज आसतली अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या येजमानके खाला आयज राज्याच्या अर्थसंकल्पा आदी सल्लागार बसका जाली आनी शिरगांवच्या लयराई देवीच्या जत्रेन कसलीच वायट घडणूक घडची न्हय म्हूण गरज ते सगळे उपाय आखल्यात. काल ह्या संबंदान बसका जाली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.